सगळ्या दंपार पुडनारांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां. आज फेब्रुवारीची 7 तारीख. सुरवातेक खबर. USA देशांत बेकायदेशीर रावतले आमचे गोंयकार जांकां गोंयांत डिपोर्ट केल्यात आनी कांय जाण सद्याक अरेस्ट करून USA हांगा आसात, तांचे बाबतींत खबर. आमकां खबर मेळ्ळ्या ते प्रमाणे गेल्ल्या 2025 वर्साक सुमार 3200 भारतीय नागरीक हांकां USA देशांतसून भारतांत डिपोर्ट केल्यात. चडशे गुजराती. गेल्ल्या वर्सा USA देशांत सुमार 18,000 भारतीय USA देशांत बेकायदेशीर रावतात म्हूण एका रिपोर्टान प्रमाणे कळून आयलां. हातूंतले बेकायदेशीर USA हांगा रावतले गोंयकार ऑफिशियली सुमार 15 जाणांक डिपोर्ट केल्ले आसा. पूण हो आंकडो वाडपाचो शक्यताय आसा. हाचें कारण म्हणल्यार कांय गोंयकार लॉजेच्या कारणाक लागून मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स हाका आपली म्हायती दिवपाक फाटीं सरलेले आसात वो गोवा NRI कमिशन हांकां कळीत केल्लें ना. आनीक विशय म्हणल्यार कांय गोंयकार पुर्तुगेज पासपोर्ट होल्डर जांचे लागीं ओवरसीज सिटीजनशीप ऑफ इंडिया हाचें कार्ड आसा तांकां बी भारतांत डिपोर्ट केल्यात. सरकारी अधिकारी सांगतात हें बेकायदेशीर आसा. आमकां म्हायती मेळ्ळे ते प्रमाणे टेक्सास हांगा चडशे इल्लिगल इमिग्रंट्स हांकां USA इमिग्रेशन अँड कस्टम एनफोर्समेंट ICE हाणें डिटेन केल्ले आसा आनी हांगा चडशे भारतीय आसात आनी तातूंत सुमार 50 ते 60 गोंयकार बी आसात. बेकायदेशीर आसात तांकां USA इमिग्रेशन अँड कस्टम एनफोर्समेंट ICE हाच्या अधिकाऱ्यांनी तांकां आपल्या कॅम्पांत दवरल्यात आनी तांकां आपली फॅमिलीक कॉन्टॅक्ट करपाक सुविधा दिला. पूण WhatsApp वो Facebook वो कसलेच सोशल मिडिया हाचो वापर करपाक परमिशन ना. एक पावटी अरेस्ट केल्या उपरांत सुमार 2 म्हयन्यांत तांकां फ्लायट हाचेर घालून दिल्ली पावयतात. चडशे पावटी गोंयांत आसा ती फामील तांकां परत हाडपाक तिकेट हाचे दुडू गोंयांतसून USA धाडटात. ह्या विशयावर आमकां गोवा नॉन रेजिडेंट इंडियन कमिशन हाचो मुखेली एडवोकेट नरेंद्र सावयकर सांगता. हालींच अमेरिकेन इल्लिगल इमिग्रेशनाच्या संबंधान तेंच्या गव्हर्मेंटान जेन्ना कडक धोरण घेतलें तेजे उपरांत एक क्रायसीस अशा पद्दतीचो निर्माण जावपाचो हें आशिल्लो. अशा टायमाचेर गोंयचे NRI कमिशन जें आसा तें आमच्या ऑफिसाच्या माध्यमांतल्यान ज्या लोकांनी आमकां कॉन्टॅक्ट केलो, आमचे गोंयकार भाव जे थंय रावतात तांकां आमी कावन्सिलींग केलें, तेंच्या फॅमिली मेंबर्सां कडेन आमी उलयताले. त्याच बरोबर जेन्ना गरज पडटाली तेन्ना तेंचे एम्बसीज आसात, तेंचे डिप्लोमॅट्स आसात, तेंचे कडेन आमी कॉन्टॅक्ट केलो. त्याच पद्दतीन जे आमकां हेल्प दिवपाच्या नदरेंतल्यान आमच्या गोंय सरकारांतले एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टर डॉक्टर जयशंकर हेंचे कडेनय आमी लेटरां बरयलीं, तांकांय आमी ह्या संबंधान तेंचे कडेन कॉन्टॅक्ट केलो आनी तातूंतल्यान ही जी म्हायती हें जें आसा हो असिस्टन्स जो आसा तो आमी तेंचोय घेतलो. आयज मेरेन आमच्या म्हायती प्रमाण गोंयांत 15 गोंयकार जे आसात हे गोंयांत आयले. त्याच पद्दतीन जे कोण थंय आसात आनी जेंकां कोणाक अशें दिसता की आपणे गोंयांत वचचें अशें जर कोण आसत जाल्यार ते जे कोण कॉन्टॅक्ट करता तांकांय आमी त्या पद्दतीन असिस्टंट दिवपाचो काम हे गोंय NRI कमिशनाच्या माध्यमांतल्यान जाता. आनी म्हणून हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की जे गोंयकार आमचे भायर आसात तेंचे कडेन जे USA आसा तेंचे कडेन जे तांकां जर तुमकां कितें अडचण आयली, तुमकां जर कितें इश्यूज आयले जाल्यार तुमी डेफिनेटली गोवा NRI कमिशना कडेन तुमी कॉन्टॅक्ट करचो. आमी सदांच तुमकां मदत करपा खातीर आसतले इतलें हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. देव बरें करूं. दुसरी खबर. देलगाडो कोंकणी अकादमी हाणें 7 मानेस्त गोंयकारांक गेल्ल्या सुमारांत देलगाडो पुरस्कार 2025 फावो केलो. ह्या पुरस्काराचो मानकारी मानेस्त विन्सिबा क्वाद्रिस. रोमी कोंकणी सेवा पुरस्कार फादर अल्फ्रेड जुडेस वार्स. Afonso Idais.
Manis Daniel F. De Souza. Manis Miguel Braganza. Manis Sandhya Angelique Fernandez. Manis Tomasinho Bab Carlos. ज्या कार्याने ज्या क्षेत्रांनी या पुरस्कार मानकऱ्यांनी जे कार्य केलं ते खूप मोलादीक आसा, महत्वाचें आसा आणि हेच कार्य तांचे मानून घेवन दारगाद कोंकणी अकादेमीन तांकां आयज तांचो आयज सत्कार केला, तांचो आयज भोवमान केला. तेच परी म्हजोय भोवमान केला आणि हेका लागून हांव आमचे सगळे जे पुरस्कार मानकरी आसात आनी म्हजे वतीन हांव सगळ्यांचो दारगाद कोंकणी अकादेमीन पयलो देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेच परी आयच्या काळात रोमी कोंकणीचो जी स्थिती आसा ताचेर बारीकसो नियाळ करून दारगाद कोंकणी अकादेमी जे कार्य करता रोमी कोंकणी मोला ते खरेंच खूप महत्वाचें आसा आनी ताका आमी सगळ्यांनी दारगाद कोंकणी अकादेमीक आमी सगळ्यांनी सहकार दिवपाची गरज आसा. आनी सहकार दिवपाची गरज आसा म्हणल्यार सगळे दुरूस्त दिवन जायना, पूण कांय वस्तू जी दारगाद कोंकणी अकादेमी आमकां कर म्हूण सांगता ते म्हणल्यार पयले सुवातेर आमी आमच्या लागीं कोण कोण मेळटा तांचे लागीं कोंकणी भाशेन उलोवया, जाता जाल्यार कोंकणी पत्रां वाचूया, कित्याक कोंकणी तियात्र पळोवया. ही आमची आयडेंटिटी आनी ही आयडेंटिटी जर आमी फुडारा वागतले जाल्यार तिका सांबाळपाक जाय आनी ती सांबाळटली जाल्यार आमी सगळ्यांनी ताका सहकार दिवपाक जाय. कोंकणी वावर आनी पुरस्कार, वावर आनी पुरस्कार दोनूय बरोबर वतात. वावर केल्यार पुरस्कार मेळूंकूच जाय, वो पुरस्कार मेळूंकूच वावर करतात. असले प्रोच आयज जायते जाणांच्या मनान उप्रासतात आनी असले प्रोच आमच्या मुखार ते उबे करतात. एक सांगणे, कोंकणीचो वाव कोंकणीच्या मोगान आनी अपुरबायेन काळजाचे कळायत काम करूंक जाय. पुरस्कार हो वरतीक फायदो पडोवंक न्हय. तुज्या वावराची नामणां तुका केन्ना ना केन्ना मेळटलीच. पुरस्कारूय मेळटलो. बरो मनीस वो बरी संस्था तुजो वावर ओळखून घेतले. लोकांकूय खूब करूं येता, ते करूया. कोंकणी उलोवया, कोंकणी वाचूया. हे आमच्या सहकाराची आनी मोगाची कोंकणी माय आयज खूब गरज आसा. कोंकणी वावर करूंक पदाची गरज आसा. पदार नासतना करूंक जायना. एकेकल्यान आपले संगी व दुसऱ्याक सांगाता घेवन आपलो कोंकणी सवय वाव चालू दवरूंक जाय. पद मेळ्ळें तर ताचे वरवीं सगळ्यांक लागीं घेवन कोंकणी उलोवंक जाय. म्हणटच पदाचीच गरज अशें ना. खोशी, आवड, मोग, मनोविकार, पॅशन हे गुण तुजे नासल्यार कोंकणी खातीर जायते करूं येता. पगार आसल्यारूय करूया,
आनी पदार नासल्यारूय करुया, पूण सगळे एकठांय जावन करुया. कोंकणी मळार एकवट आसा वा ना? आयज सकाळी म्हाका बोट दिवं एका जाणट्या गोंयकारान आमच्या कोंकणीवाल्यांमध्ये एकवट ना देखून आमी फाटीं उरतात अशें बरयलें. एकवट ना अशें हांव म्हणना, पूण नाटकाय आपलेपण व्हडपण ह्यो गूण आमकां फाटीं दवरतात. एकवटाचेर दांडो हाडटात. आमच्या सांगात्यांची खासगी जिविताचेर आमचे चड विचार जावचे न्हय. तांकां कोंकणी सवय कशे लागीं हाडचे हाचेरूच आमचें मन जावन. अदीक करून तरणाट्यांक कोंकणी मोगयांक देखून आसलोल्यांक सोदुया. कोंकणी बराबर गोड करुया. आमचे मदें एकवट हाडूंक वावरुया. मोगान आमचे वागणुकेंतल्यान आमच्या संबंदा वरवीं हें करुया. गोंयकारांक एक खुशालकायेची खबर. शिवोले गांवचो फॅशन डिझायनर मेल्विन नोरोना हाणें गेल्ल्या सुमारांत लास वेगस हांगा जाल्ल्या मिसीस वर्ल्ड 2026 ह्या स्पर्धांत गोंयकारांचें नांव राखून दवरलें. जमैका देशांतले शेनन ग्रीन हाणें फॅशन डिझायनर मेल्विन नोरोना हाणें डिझायन केल्लें आंगोस्त वन लव न्हेसोन बेस्ट ओरिजिनल नॅशनल कॉस्ट्यूम टायटल जिखलें. मेल्विन आमचे लागीं उलयलो. Poetry in motion, desert tones, jeweled hues, and Arabic rhythm. Representing the spirit of Wimbledon, an ode to heritage, elegance, and the power of the perfect serve. All right, the first award for most original costume is Mrs. Jamaica. I'm a big lover of history, art and culture, and because of that I keep learning different things about different countries, and I've had the great opportunity to go in Jamaica, live with the people and understand the culture. And it's because of that I was able to truly understand the essence of the Jamaican people and their life and their celebration, their struggles. And then what I do is I really take all of their cultural artistry and I end up interpreting it in my way. Because in the modern world, and especially in a national costume competition, you really need innovation because the world has already seen everything and they get to see everything on the internet. So they need an original voice. And that's what I do as a designer. I bring an original voice to tell the stories of people and keeping the sentiments the same. And that is what I believe is one love of Jamaica. Congratulations to you, Melvin Noronha, on this great achievement. तर ह्यो जावन आसले आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशार रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सुमारांत. ते मेरेन मोग आसूं दी.